पाचखांचो तिसरो आयतार 26 एप्रील 2020। द गिफ्ट ऑफ अंडरस्टँडींग। तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका ओळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो। तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणले, तो वाचेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितोल्या भितर लासताले न्हय। लूक 24:31-32। Jesus opened the minds of the apostles to the scriptures in a new way. These were the ordinary men who were given an extraordinary gift of understanding. Jesus ya sadhya munshank vishe somchikai aplya utor purgotnetlyan dili. Somchikai एक पवित्र आत्म्याचे देणे जे आमकां अध्यात्मीक अदैवीक गूढ सोजमूंक आदार दिता। ज्या वेळार मागणें देवोस्पोवन आनी बरें जिवीत जियोन आमच्या जिवितांत कश्ट आनी दूख येतात, अपयश येता, पिडा येतात, आमकां देवाची मांडावळ समजूंक कठीण लागता। देव आसा वो ना हे सोजमूंक जड लागता। विसरोंक फावना मोगाळ बाबुना न्हू, देव सदांच आमच्या सांगाता आसा म्हूण। हे सगळे शक्य आसा जेन्ना आमी जेसूक आमचें मन उगडूंक दिता। तेन्ना ह्या सगळ्या मिस्रांचो आमकां सोजमुनी येता। अलाव जीसस to open our minds. Saint Augustine once said, "Faith is to believe what you do not see. The reward of faith is to see what you believe." I repeat, faith is to believe what you do not see. The reward of faith is to see what you believe. Mogachanu, hore godit आनी मांडावळ देवाचीच। त्या सगळ्या घडितांनी देवाक पळोवया। बरे व वायट, सुख व दुख देव आमकां केदनात सांडिना। देवाच्या उतरान सगळे रस लिपलोले आसा। देवान आमकां क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं सोडयल्यांत देवान ताका पुनः जिवंत केला। आमकां स्वर्गीय राजांत घेवंक आनी आमची सोडवण करूंक हे भावार्थान मानून घेवंक आमकां पवित्र आत्म्याचे समजिकायेचे देणे मागुया। दोनिया दी म्हाका गिन्यान समजूंक सगळीं तुजी कृत्या आनी मांडावळ। दी म्हाका आदार जेन्ना जिवितांत कश्ट आनी त्रास येतात। समजूंक म्हजे जिवीत आनी दिवंक पावूं तुका महिमा। सोम्या जेसू, पवित्र पुस्तकांतलो अर्थ आमकां उगडून दी। तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या अड्ड्यांनी लासून दी आमची काळसा। भोमोगाळ जेसू, आयस्तावन म्हाका सोजमून घेवंक आनी हेरांक सोजमून घेवंक तुजें बळ दी। तुजो मोग नियाळूंक तुजी आशीर्वादा आनी बेसावा मानून घेवंक आनी पोरगोटूंक तुजी कृपा म्हाका दी। जायते तुवें म्हजे पासत केलाय दुनिया, तुज्या अमोलीक रोगताक हांव साक्ष दिवंक, एकामेकाक सोजमून घेवंक आयज म्हज्या कुटुंबान हांव प्रयत्न करतलो आनी समजिकायेचें उदाहरण हांव जातलो। हेल्प मी जीसस टू अंडरस्टँड माय सेल्फ एन्ड दी अदर्स। Be with me today and forever. Tukas muima, tukas vakani, sasnancha sasnam. Amen.